PWDच्या बॉड्डेच्या क्वार्टर्साची परिस्थिती सामकी बाबत जाल्या। पायपा फुटून सगळ्याक गटार व्हावता, सगळ्याक घाण जाल्या। पायपा फुटल्यात ती सारखी करची म्हूण कागाळ केल्यार 5 म्हयने जाले, मात PWD कांयच हालचाल करिना। भौशीक बांदकाम खात्याचे बॉड्डे क्वार्टर्स आसात। ह्या बिल्डिंगाची पायपा फुटून सगळ्याक घाण जाल्या। पायपा फुटल्यात म्हूण कागाळ करून 5 म्हयने जाले, मात अधिकारी कांयच करिनात अशें थंय रावपी लोकांचें म्हणणें। गेल्ल्या जुना सुद्दां आमगे चॅकअप जाल्ले आसा, आमी कंप्लेन दिल्ली आसा जुलय सुद्दां, अजून सुद्दां तेजेर कांय एक्शन ना। आमचे B4 आनी B3 बिल्डिंगे आज सद्या चॅकअप जाल्ले आसा, आमी कंप्लेन बी केल्ली जुलय केल्ली आसा, अजून तेजेर कांय एक्शन जावना। कितें सांगता तुमकां तुमी विचारलो? आमी विचारलें सांगता पयशे ना म्हणटा ते हांगा जुनियर इंजिनियर म्हणटा पयशे ना। एक वर्स जालें कंप्लेनी दियत आसा पळय, म्हणल्यार कोणी एक फावटी येवन सारकें केलें परत ते चॅकअप जालें। तुमकां अख्खे बिल्डिंगेक आसा? हय। कितले तेंप जालो आतां वर्स जालें। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर समीर भट। ह्या म्हयन्याचे 22 तारखेसावन भारत आनी पाकिस्तान मजगती लाहोरान बेसबॉल सर्त जावपाची आसा। हे सर्ती खातीर भारताचे टीमीची नेटान तयारी चल्ल्या। जपानी कोच याशिकी आकिता भारताच्या पंगडाक खेळा तंत्राचेर मार्गदर्शन करता। हे प्रशिक्षण शिबीर आनी टीमीची निवड चाचणी फातोड्ड्या ग्राउंडार चलता। What they're lacking is, I think, throwing mechanics. They throw like crickets, but it's big difference between the baseball and the cricket. So that's something they can do. Yeah, I've been around not all, but I've been around several Asian countries, and then compared to those countries, and then their levels are pretty high, and then they are pretty good. Especially hitting wise, like it's amazing. I'm sure once they play for the international competition or something, I'm sure they'll do good. Moving this way, okay? Back is the master kick. You are pulling arm, okay? And when you throw, you are using chest and tricep. बॅटिंग स्किल्स जावं मागीर थ्रोईंग स्किल्स जावं फिल्डिंग स्किल्स जावं तांणी भरपूर स्किल्स शिकयल्या, तांचो आमकां भरपूर फायदो जाल्लो आसा। म्हाका 12 वर्सां जाली बेसबॉल खेळटा, पूण आमकां कळ्ळें की भायले कंट्री कशे खेळटा आनी आमी कशे खेळटात। लेवल वायज वी आर बेटर दॅन एनी अदर कंट्री एक्सेप्ट पाकिस्तान, बिकॉज पाकिस्तान दे आर प्लेइंग रायट फ्रॉम 85 days even, and they regularly participating in international tournament. इतल्याने खबराचित्र हांगा सोंपता। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।